साखळी विर्डीचे पडंग शेत परतून फळपाचे तयारीत आसा। हांगाच्या शेतकारांनी 2 दशकां उपरांत शेतात खणपाचें मशीन घातलां। शेतकारांनी रोव शिंपडोवपाक सुरवात केल्या। सुमारे 1.80 लाख चौखण मीटर जमनीचे परतून पिकयतले हाची खोशी शेतकारांच्या तोंडार पळोवपाक मेळ्ळी। साखळी विर्डीची ही जमीन फाटल्या 20 वर्सां सावन पडंग आसली। शेताची राखण करपी बांदाची अवतिकाय जाल्ली। दर वर्सा खावटे पडून उदक भितर सरतालें, देखून शेत करप कुस्तार जातालें। आतां सरकारी मजत मेळिल्ल्यान शेतकारांनी पेरपाक सुरवातय केल्या। इतलीं वर्सां जमीन पडंग उरली, देखून तिची सेंद्रीय सुपीकता वाडल्या। त्याचो नक्कीच फायदो जातलो असो विश्वास शेतकारांनी उक्तायलो। 20-25 वर्सां बंद आसले। म्हणजे बंद आसले म्हणजे हेवटेन तेन्ना गोवरां येतालीं, खावटे पडलेले, बांद बरोबर नासले। आमी पुन्हा ह्या 5 वर्सांक फॉलोअप करताले आनी हे फॉलोअप करून आतां ह्या वर्सा आमी आतां काम सगळे वेवस्थीत बांद करून आमी आतां हो निर्णय घेतलेलो आहा। तशेंच आनी थोडेशे आमचे आसात खंयच्यो समस्या मानच्यो ती मातशी जुनी आहा, ती आतां दुरुस्ती करून करपाचे आमचे विचार आहा। जशें आमोणे आमचे बरे सरकारान हे आमचे बाकी बांद केला, तशेंच आमकां आमी डॉक्टरा कडेन मागतल्यो की तशाच प्रकारे आमकां हो बांद करूंक जायो आनी शेताची उदरगत करूंक जाय। आमी सगळे पयलीं बुशीस सगळे काडले उपरांत मागीर शेताक आतां आमी फुडें सरूया शेत करपाक। जाल्यार बांदांक जे हे पडलेले खावटी पडले न्ही, जे माले पडले न्ही, हे सगळे काडूंक जाय न्ही, ते सगळे करूंक जाय न्ही। आमचे WRचे विनोद भंडारी तांकां आमी मेळ्ळे थ्रू दोतोराच्या तितूनसून सगळें जालां, पण तांकां मेळ्ळे, तेंच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट केलो की तुमचें जें कितें आहा तें सगळें आपूण करून दिता। आनी रोखडेंच तेंच्यांनी कामाक सुरवात केली कारण फुडें 8 दिसां भितर। आनी आमच्यो ज्यो पोंयो सामक्यो भरलेल्यो आसल्यो, शेतान उदीक भरोन उरतालें, त्यो पोंयो आमकां सगळ्यो डिलिस्टिंग करून दिल्यो। परत बांदाची खावटी मारून दिली सगळी। मागीर सगळें आमचें काम जेन्ना जालें तेन्ना आमी सगळ्या शेतकऱ्यांक जमयले आनी आमी अंदू शेत करपाक जाय। आनी हें शेत आयज आमी सोमारच्यान पेरणी केल्या, आयज आमचो लास्ट दीस पेरणीचो आनी आयज पेरणी पूर्ण जाल्ली आहा। देवा कडेन मागता की हें बरें पिकोवन येवचें आनी आमकां तेजो यश दिवचें आमकां इतलेंच। कितल्या शेतकारांनी कसो कितें कॉन्सेप्ट करता? सादारण हो आमी आतां कितें केलां, कम्युनिटी फार्मींग केलां। जितले जे 60 सुमार आमचे शेतकरी बांधव हे म्हणजे भागेली म्हणटा आमी तेका आसा, पण सगळेंच काय हांगासर जमा जावंक ना। जावं तेंच्यांनी आमी नॉमिनल फीज काडलेली, सादारण 2,000 कोणी दिवचो आनी आमी हांगासर कम्युनिटी फार्मांक तशेंच शेत पळोवंक गेल्यार खूब जाणांक थोड्यांक कमी आहा, थोड्यांक जास्ती आहा, थोडे कमी आहा तेंच्यांनी पयशे दिले, जास्ती आहा पण नॉमिनल अशे पयशे घेतलेले आहा। खर्च सगळो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, WR डिपार्टमेंट, आमचे म्युन्सिपाल्टीन बरो आमकां हेल्प केला